बाबू भयणो सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बोललो हो दीस आवडटा तुकाय आवडटा. आनी आयची नव्यानाची मांडा व्हड करतल्या आर्जिकोल आनी पाळडें रावतल्या भाव भयणां पासत मागुया. जिवी आसलेल्यांक स्वर्गीचें सूख आनी मरून गेलेल्यांक स्वर्गीचें सूख आनी जिवी आसलेल्यांक कुडी आत्म्याची भलायकी मेळो म्हूण मागुया. तशें हे मिसान मागुया आमी आत्म्या बार्तोलोम्यो मानवेल फेर्नांडीसाचे पासत आनी जोल्मी समोरमतेल्या गॅनवेल फेर्नांडीस हाचे पासत. आमच्यो गोरसो आमचे मागणी हे मिसान दवरून मागतना उगडासुरी आमकां कोणें तरी म्हणलेलें म्हजे खातीर माग, वा आमी कोणाक बासावन म्हणलेलें हांव तुजे खातीर मागतलो. पिडेन कश्टावतल्या खातीर मागून आमची सोणेकल्याची गरज देवा मुखार दवरून ही मिसाची भेट भेटयतना गोडेकटे एक लोक घरा रावन हे मीस पडयतलो तांचेय गरजां मतीन दवरून तांचे पासत मागुया. आनी कोरोना व्हायरसाक लागून जायतीं जाणां पिडेन पडल्या, जायते जाणांच्या काळजां मतीन भिरांत रिगिल्या. तांकांय दोनूय देवा सोबेन उबारून खुशालकाय ही मिसाची भेट भेटूंक या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावेन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आंकवार मारेच्या जल्माचे पोरबेच्या तयारेचो नवो दीस आनी आयचो विशय आंकवार मारिया मागणें करूंक शिकयतेली ओस्तोरी. आंकवार मारिया आमा सोमेस्तांक मागणें करूंक एक व्हड नमुनो. पयले सुवातेर तीर बावाटाची ल्हानवीक आनी काल्तिकायेची तशेंच आमचें मागणें कसलें जावंक जाय तें ती आमकां शिकयता. तशेंच देवाचें उतर आयकूंक आनी पाळूंक ती आमकां शिकयता. तर आमच्या दिसपोटी जिवितान आमी तिचे भाशेन बापाचें उतर आयकतलीं, बापाक वाकाणटलीं, ताका दिनवासतलीं आनी एक दीस तिचे भाशेन म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकाणटा, म्हज्या तारका देवा सवें मुरगोडटा अशें उद्गारतलीं मनशां आमी जावंक पावल्यार पुरो म्हूण मारयेचे विनवणेन ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. मागण्यांतल्यान तिरासोन जोडचें आसलें. मागण्यांतल्यान आमकां देवाचें बरेंपण आमी मेळोवन घेवचें आसलें. पूण मनीस स्वयंपाचे असोक्तायेक लागून चुकलें हांव देखून देवाच्यान एकामेकाचें बोगसणें मागूंक म्हणया. हांव पातकी सोरपोतबेदार देवा आनी तुमकां बाबा बडयलो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायटा धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बायुवन सदांच सांकवार मारी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बडयलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोतबेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजी देणी आमकां सदांच मेळटा आनी आमी तुजी आपणायलोलीं भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर तुज्या मोगाळ भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दीस घाल. जेजूचेर आमी बाबार्थ दवरता देखून कोरी स्वतंत्राय आनी सासणाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासतांच्या सासतां. आमेन.
भागिवंत पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमचे मोदें पोजडपण वसता म्हूण म्हाका कात्रेची खबर पावल्या. तुमचे मदलो कोण एकलो आपले बापायचे बायलेक घेवन रावता. इतकें पोजडपण ओन बावार्थ्या मोदें लेगून वसना. अशें आसतना तुमची बोडाय कित्याक? असलें कर्तूब केलां ताका तुमचे मदलो भायर घालून तुमी रुदोन केल्लें जाल्यार अदीक बरें जातालें. जोरूय कुडीन हांव तुमचे तावन पयस आसां, तरूय मोनान हांव तुमचे मोदें आसां. आनी तुमचे मोदें आसलोलेच भाशेन असलें पोजडें कर्तूब केलां ताजेर हांवें फर्मोण मारलें. आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान तुमची जमात भरता तेन्ना हांवूय मोनान तुमचे जमातीक हाजीर आसतलों. आनी तेन्ना आमचे सोम्या जेजूचे पोदवेन त्या मनशाचे कुडीचो नास जावचे खातीर आनी अशें सोम्याच्या दिसाक ताच्या ओतम्याक तारण मेलचे खातीर ताका सैतानाचे आदीं करूंक जाय. तर तुमची बोडाय पोलकी. इल्लें आमटें सोगलें कालयलोलें पीठ फुगयता म्हूण तुमकां खबर ना? म्हणटोच पोरनें आमटें भायर उडोवन नवें कालयलोलें पीठ जायात. कित्याक तुमी फूग नासलोले उंडे. खरेंच क्रिस्ताचो आमच्या पास्कांचो मेंढऱ्याचो होम जालो. म्हणटोच आदलें आमटें मुणगे विकोट्याचें आनी कोटेपणाचें आमटें घेवन न्हूय, आमटें नासलोलें मुणगे सादेपणाचें आनी स्वताचें उंडे घेवन परब समोर उबुया. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. आमचो जबाब जातलो, तुजे प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. आनीक पावट म्हणुया. तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. वायटाचो मोग करपी देव तूं न्हूय, नोस्त्यांक तूं लागीं घेनाय. गोरविस्ट मनशांक तुज्या मुखार बोडाय करूंक तांक ना. जबाब, तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. ओनीत करतल्यांक तूं विटलाय, फोटकिऱ्यांचो तूं नाश करताय. रोगताक तानेल्ल्या आनी लोकीत मनशांचो सर्वेस्पराक कांटालो येता. जबाब, तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. पूण जांकां तुज्या गोपांत शेरोना घेताय तांकां सोगल्यांक संतोसाचे उलास सदांकाल. तूं तांकां आसरो दिताय देखून तुजे भोक्त तुजे सोवें संतोस्ता मुरगोडटा. जबाब, तुज्या प्रमाणीकपणाच्या मार्गान म्हाका चलोय सर्वेस्परा. उद्गार. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy.
सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमया. दुसऱ्या एका शेनवारा दिसा जेजू देवस्थानान वचून शिकोण दितालो आनी उजवो हात आरेन सुकलोलो एक मनीस थंय आसलो. ताचेर गुन्यांव घालच्याक एक नीब आपणाक मेळचे पासत शेनवारा दिसा ताका बरें करीत गाय म्हूण दोन शास्त्री आनी फारिस्यो जेजूक तेडून आसले. तांची चिंतनां ओळखून देखून हाताक आर जाल्ल्याक ताणें म्हणलें, उठ आनी मोदेंकात येवन उबो राव. आनी तो उबो रावलो. आनी जेजून ताका म्हणलें, शेनवारा दिसा बरें करूं येता वो वायट, जीव वाटाव येता वो काडूं येत, हें हांव तुमच्या लागीं विचारतां. तेन्ना तांचे सगळ्यांचे नदर भोंवडावन ताणें त्या मनशाक म्हणलें, तुजो हात सोड. आनी ताणें तो सोडलो आनी आदले भाशेन तो सारको जालो. पूण ते तिडले आनी जेजू कितें करताय तें एकामेका लागीं विचारूंक लागले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. बाबू भयणानो, सोजमया एक पेट आहा, तितून मोला वस्तू आहाय. आनी मोला वस्तू केसो म्हणटा सणा म्हणा, घोडे भांगार आसत, घरा पेपर आसत वो हेर कितें आसत. ती पेटीची चाय सांडोली उमोळी कित कोतली? दोन वस्तू कोतली. पयले सुवातेर ती चाय आहा ती सोदूं भोंवतली, खूंय दवरलो ती, खूंय दवरूं जात ती सोदून सोदून तरी मेळना, नवी करतले. पूण तूं आमकां ही नवी करूंक जाय वो सोदूंक जाय, कित्याक आमकां ती चावी जाय, कित्याक तातूंत मोलाच्यो वस्तू भितर आसा. बाबू भयणानो, ह्या दिसांनी नोवेनांनी जायत्यो आयकलां आनी सगळें आयकलां ताची चावी आयच्या नोवेनान आसा. आनी तें म्हणल्यार मारिया आमकां मागणें करूंक शिकयता. आनी जो तर ती आमकां मागणें करूंक तर शिकयता, ती पयली मागण्याची वस्तोरी जाल्ली गजाली. कोण एक चेडूं आपल्या कॉलेजींतल्यान घरा वेतालें आनी घरा वेतालें तेन्ना एक सुरे सुवातेर सावन ताका वेचें पडटालें, चलोन वेतालें देखून. तिणें पळयलें ती आख्याच वेताना रस्त्यार कोण एकलो आसा, भिरांकूळ दिसतालो मनीस तो. गोड्याक बेतीन आसलें आनी तिच्या कॉलेजीच्या बॅगान रोजाराचें कोंत आसलें. गोड्याक एका हातान बेतीनाक दवरलो, दुसरो हात बॅगान घातलो आनी तेच रोजार सुरू केली. आनी तें चेडूं त्या वतान पासार जावन गेलें. पासार जावन गेले, आपल्या घरा पावले. दुसऱ्या दिसाक सकाळीं आपल्याचे कॉलेजीक येवंक तयार जातालें तेन्ना तिणें टी व्ही ऑन केली. आनी टी व्ही ऑन केली तेन्ना ते दिसाक आदल्या दिसाक पडयल्लो तो मनीस, भिरांकूळ मनीस, ताचो फोटो टी व्हीचेर दाखयतालेत. आनी तेणी वॉल्यूम व्हडल्यान केलो आनी आयकलें, ह्या मनशाक कोण एका चेडवाचेर बलात्कार केलो म्हूण दवरलेलो. आनी ताच्या लागीं विचारताले पत्रकार आसा ते, तुका कांयच वायट दिसोंक ना तुवें केलां तें? कित्याक म्हूण त्या चेडवाचेर बलात्कार केलो? आनी ताणें अशें म्हणलें, म्हाका हे चेडवाक बलात्कार करूंक नाका आसलो. हाच्या आदीं कोण गेल्ले ताचेर म्हजो दोळो आसलो, पूण ताचेर बलात्कार करूंक शकलो ना, कित्याक ताच्या बराबर कोण एकली बायल चलताली आनी ती रागान म्हाका पळयताली. हे खातीर ते चेडवाचेर हात करूंक ना. हें दुसरें चेडूं आयलें तें म्हाका सोंपें सांपडलें. बाबू भयणानो, हें चेडूं पडयतालें तेन्ना दुखानी रडलें, कित्याक तिणें सायबिणीन दिल्लीं दोनी हातयारां वापर केलीं, बेतीनाचो आनी तेरसाच्या मागण्याचो.
आनी दोनी मागणी केली म्हणून हांव म्हणना जे कोणें बेतीनाक दवरूंक ना मागणें करूंक ना तें वायट आसलें म्हणून. पूण मागण्यांक तिरासण सोडूंक आमकां आमची स्वर्गीची आवय शिकयता. आनी ती मागण्यांक तिरासण दवरूंक आमकां तर शिकयता जाल्यार पयलें वाचप एक वस्त म्हणटा तुमी सभा भरता तेन्ना मोतीन हांव तुमच्या बरोबर आसतलो ते सभेन. पूण जेजू म्हणटा जंय दोग वा तेग म्हज्या नांवान मागणें करूंक एकठांय जाता तुमच्या बरोबर हांव आसतलों. दुसऱ्या उतरांनी आमच्या बरोबर मागणें करूं. जायते पावटी तेच कोताय, जायते पावटी मागणी कोताय. पूण कोण एकल्यान म्हणलेली वस्त म्हाका बरी लागली. तुजो आवडीचो सांत आसा, आमची स्वर्गीची आवय आसा. केन्नाय तूं तेच करतना तांकां म्हणटा दवरया चडसो आमचो सांतांतोन फामाद आमचो. तूं सांतांतोनीक म्हणटा सांतांतोन यो म्हज्या बरोबर यो तेच करता हांव म्हाका सांगात दिवंक यो म्हणून म्हणटात काय आमी स्वर्गीचे माय म्हज्या सांगाताक यो म्हाका तेच करूंक सांगात करूंक यो अशें म्हणून तांकांय आपयतात काय आमी. तांकां आपयनाय पूण तेच करून आपयता आसतना म्हणटाय आरे यो रे हिंगा. मागीर आमगे तेर्से भाशेन जाता आमच्या बापा स्वर्गीच्या बायको उठोन मातशें कुंबियां धांपा. ही भाशेन तेच करता आसतना ध्यान मन त्या मागण्याचेर आहा काय. परंपरा म्हणटा आंकवार मरी मागणें करतना बोडवो गाब्रिएल पावलो आनी बोडवो गाब्रिएल पावलो आनी तिका बरेंपण दिलें. सेनाकलान जेजू स्वर्गार गेल्या उपरांत पवित्र आत्मो येवचो आसलो तेन्ना हीच आंकवार मरी शिसांक घेवन मागणें करताली. पवित्र आत्मो देंवलो. ह्याच मागण्यांतल्यान मार एक बोड जालें दुसऱ्याचे सोब्यान आसलेलें बरेंपण पळोवंक दुसऱ्याच्या सोब्यान आसलेलें बरेंपण जियोवंक. मागण्याची मनीस जाली ती आनी मागण्याची मनीस जाली देखून आमकांय हेच मागणें करूंक आपयता. कित्याक मागणें हातयार आनी चावी आमच्या सगल्या जिविताच्या घडीता. आडकुडी येता तेन्ना कश्ट येता तेन्ना आमी दुखवता तेन्ना दुसऱ्यांक बरेंपण दिवंक सोदता तेन्ना दुसऱ्यांक आमी उदारपणान जियेतले तेन्ना पेल्याची असोक्ताय सजमतले तेन्ना पेल्याक बरी बुद्द दितले तेन्ना म्हाका मागण्याची गरज म्हणटा. स्टँड फर्म इन सिक्रेट प्लेस सो स्टँड फर्म इन द मार्केट प्लेस. ही म्हणणी इंग्लीश भाशेन हाचो अर्थ जो तर तूं बाजारांत तर उबो रावंक सोदता स्वता पासत निती पासत बरेपणा पासत जाल्यार पवित्र जाग्यार पयलो उबो राव. कित्याक त्या पवित्र जाग्यार सावन तुका बोड मेळटलें. तूं मागणें करता तेन्ना जेजू तुज्या सांगाताक आसतलो आमची स्वर्गीची आवय तुज्या सांगाताक आसतली आनी हेंच बोड जेजूचें आनी स्वर्गीच्या आवयचें घेवन तुज्यान मागीर समाजान आनी संवसारान जायतें बरेंपण करूं येता जायतें बरेंपण हाडूं येता. पूण जेजू विरेन आमचे स्वर्गीच्या आवयचे विरेन आमी जर मागण्यांत तर रावल्या जाल्यार आमी आमकांच फटयतले कित्याक हांव मागणें करता म्हणून सजमतलो. पूण हांव मागणें करतना म्हजें ध्यान मन खंय आसा तेंय गरजेचें. म्हजें तो ध्यान मन थंयसर ना जाल्यार हांवें म्हजें ध्यान मन हांगा थंयसर घातलें जाल्यार म्हाका कसो फळ मेळटलो काय. जंय दोग वो ते एक जाण एकठांय जावन एका मनाचें जावन मागणें करता हांव मागता तें दितलो जेजून म्हणलेलें आसा. आनी जर तर एक मनान आनी एक काळजान आमी एकठांय जावन मागता जाल्यार सुरवातेकूय हांवें म्हणलेलें आमकां कोणें माग म्हणला वा आमी कोणाक मागतले हांव म्हणलेलें तांचे पासतूय मागात म्हण. आनी वस आमी मागता तेन्ना न्हयच फकत आमी आमच्या पासत मागूं पूण दुसऱ्या पासत आनी दुसऱ्याच्या गरजो मागूंक आमकां आपयता. नाजाल्यार आपलेपण जातलें आनी आपलेपण जालें तेन्ना मागीर आमी आमकांच मागतले म्हजेंच बरेंपण पळयतलो म्हाकाच कितें जाय तें मागतले समेस्ताच्यो गरजो देवा मुखार घालचें ना. पयली वस मागणें करतना ती जाय म्हणल्यार म्हजें ध्यान मन हांव कितें करतां तेजेर. समज तेर्साचें मागणें करतां म्हजें ध्यान मन ते वेळार जावंक जाय ह्या वेळार हांव तेर्स करतां हांव तेर्सूच करतलो हेर कितें चिंतचो ना. ह्या वेळार हांव तर तेर्स करता म्हणून तर जाणा आनी देवा तेर्साचेरूच ध्यान मन दवरलें जाल्यार हांगा थंयसर ध्यान मन पावचें ना. एक सादी वस्त म्हणटा समज हांव म्हजी मोटरसायकल चलयतां कार चलयतां आनी हे वाटेन ते वाटेन पळयतां
एक्सिडेंट जातलो काय जावपा ना जातलो न्हू पूण एक्सिडेंट जातो हांव जाणा त्या खातीर हांव कितें करतां फाटल्या ग्लासांतल्यान चोयतां काय काराच्या काय मुखार ग्लासांतल्यान चोयतां मुखार ग्लासांतल्यान चोयतां न्हू कित्याक म्हाका नाका म्हाका उपसोय घडलेलो म्हाका नाका कितें वायट जालोलें ह्या खातीर गरज आसा मागणें करतना कितें करता तें गरजेचें दुसरें मागणें करतना गरज आसा हांवें म्हजो विस्वास देवाचेर दवरूं गरज आसा हो विस्वास देवाचेर दवरतना देव तर म्हाका दिता जाल्यार तें घेवं वो दुसऱ्या उतरांनी हांव तर मागतां ती वस्त तर देवाक मानो ना कसोच दिवचो ना हांव ती मागतां ती वस्त तर म्हाका वायटाक पडटली देव म्हाका कसोच दिवचो ना पूण दुसरी वस्त दितलो पूण मागीर आमगे जात ती भुरग्यां भाशेन जाता हेंच जाय तें नाका घोडेक मागता तें घोडे म्हज्या वायटाक जाल्यार देव म्हाका दिवचो ना कित्याक म्हाका आनी तुका एक सूय आहा नाका पोंदाकू चोवपा देवा पयस चोवपा सूय आहा आनी पयस चोवपा सूय आहा तेदोना कितें बरें तें देव दिता तिसरी वस्त हें मागणें करतना देवाचेर विस्वास दवरल्या उपरांत आस्वासन घेवचें आसा आनी तें आस्वासन म्हणल्यार हांवें देवा लागीं मागलां जालें देव बोरवोसान बोरलोलो देव म्हाका बरेपणान भरतलो हो बोरवोसान बोरलोलो देव तर म्हाका बरेपणान भरतलो जाल्यार देवाक म्हजें मागणें समोर पिलें तितल्यान जालें इतलो भावार्थ तर आसा जाल्यार पवित्र पुस्तक म्हणटा तुजो भावार्थ सांसवाच्या बियां इतलो आसलो जाल्यार न्हू तुवें झाडाक मुट्ट वचोन दर्यान उबें आसा आनी तें जातें ह्या भावार्थान तर आमी तर मागणें केलोलें जाल्यार आमकां जाय तें बरेपण देवाचें फावो जातलें आसलें पूण एक वस्त मागणें करता तेन्ना सगळें बरेपण मेळटलें काय दिसना म्हाका कित्याक जेजू बरेपण करतालो आनी हाचें शिव वर्तमान म्हणटा ते ताचे नदरूच दवरून आसलें वायट करतलो काय बरें करतलो तो आतां कार जाल्ल्याक बरो केलो आनी आतां कार जाल्ल्याक बरो केलो तेन्ना बरो केलो तातूंत खुशाल जावचे सुवातेर गुणगुणूंक लागले हांवूय मागतां दुसरोय मागता म्हाका तर देव फावो करिना जाल्यार कित्याक फावो करूंक ना तेंच पडे दुसऱ्याक दिला जाल्यार चाळवो नाका कित्याक हांवूय मागतां दुसरोय मागता सगळे जाण मागता आनी हे खातीर मागणें करप हें गरजेचें न्हय कोणाक दिला केन्ना दिला आनी कशें दिलां तें दार तर उगडटलो जाल्यार लोकांची चावी गरजेची आनी लोक कोणूच तयार करचो ना चावी नासतना देवूय आमकां बरेपण दिता आनीच मागणें जावन आसा ताची चावी की मागण्याची चावी सदांच हातीन दवरल्या काय उबी रावया आमच्यो गरजो आमची मागणी बापा मुखार दवरुया आमचे पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आंकवार मारये भाशेन आपल्या काल आसलेले पोरचेक मागणें करूंक नमुने जावंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय दयाळ बाबा ही मागणी आय आमच्या देशाच्या तशेंच राजकीय फुडाऱ्यांनी आपले पोरजेचे होक सांबाळूंक चड करून ह्या कोविड-19 पॅन्डेमिका वेळार पोरजेचेर आयलोले संकोश्ट सुटावे करूंक तांकां बापाचो आदार आनी कृपा मागुया दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय दयाळ बाबा ही मागणी आय कोविड-19 ह्या रोगा पासून संवसारभर लोकांचेर आकांत आयला असले परिस्थितीन पिडेवंतांक इलाज मेलेल्यांक सर्गीचें सूख फावो कर म्हूण तशेंच जायते जाण नोकरे मेकले जाल्ले दिसून येतात तांकां तांचो वावर परत फावो जावंक आनी बापाची खोशी जाल्यार ही पिडा आमचे वेली निवार म्हूण बापा लागीं मागुया
दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे दयाळ बापा ही मागणी आहे. आयचे हे नवेन करतल्या पाळडे आनी आर्जिकॉल वाड्यांनी रावतेल्या सगळ्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल म्हूण आनी सोमेस कालच्या मनाची शांती फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी आहे दयाळ बापा ही मागणी आहे. बापा मागण्यांतल्यान तिरासण जोडूंक तूं आमकां आपयताय आनी हेच मागण्याचें तिरासण जोडूंक आमची सोर्गींची आवय आमकां शिकयता. आमचें जिवीत तुजे मोहिमेचें तूंच गीत जावं आमी सदांच तुका मागण्यांत चिटकून रावंक आमकां आयती कर. तुज्याच पुता जेजूचे नांवीन आमेन. Stelian favos alum Pridumeram cadilo Mureșa vauran kelu Bedui dau tu kaudo Wakani tu kababa Wakani tu kababa Diam kaji baudo Diam kaji baudo. मोच्या बाबा भयणानो हें आमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें साव म्हण मागान. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या बापा तूं कोरे भक्तीच्यान जाणवायाची जोड तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दिसो कर आनी पवित्र गुटान वांटो घेवन एका मनाचे आनी एका काळजाचे आमी जावंक निर्मी आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वेस्पराताय वातां. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सोर पदवेदारांचा आसनाचे देवा सोर्फ काड्यान सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो त्या तुज्या उनोद शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलें पातकांतली आमकां सोडूं आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकपार मरे चौधरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर कुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी मरणाचेर जैत व्हरून पुनर्जिवनपण उगडापें केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र परसा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतान भाव सोमेस भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताड्यान आमी गायता. Sorgi
बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरोन सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्कियात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समोर पोवची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्कियातान हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें वखसोडें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस मनशां बसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्ताचो गुटपूर गोटुया जेसू मेलो जेसू जिवंत जाला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कुड्यान रगत शेवतेल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्ता आलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर फ्रांसीस आमचे भाग्यवन बापा फिलिप नेरे आमचे गोवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडसोडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मरे देवा माये सांगाती तुजो पती भाग्यवन तुजे भाग्यवन दोन भुतान चोर काडी तुका मारवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनान वैभव तुका सासणाच्या सासता आमेन आमच्या बापा हें प्रार्थना म्हणटाना सगळीं जाणां म्हणटा आमच्या बापा कोणूच म्हणना म्हज्या बापा कोणूच म्हणना म्हजो ग्रास म्हाका दी पूण म्हणटा आमचो ग्रास आमकां दी दुसऱ्या उतरांनी सगळ्यां बरोबर सगळ्यांच्यो गोरसो बापाक आमी उबारता आनी गोरसो उबारप म्हणजे मागणें तर आमच्यो गोरसो बापाक उबारतना पयलो म्हाका न्हय पूण दुसऱ्याची गरज देवा मुखार दवरून आमकां आयती कर म्हूण ह्या आमच्या बापाच्या प्रार्थनांतल्यान मागुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां दांड्यान पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्वरासोर वायटांतले आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी वरवशान उतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकंतांतली वाटाय कित्याक वाजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणांच्या सासणां सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धरून दितांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता सासणांच्या सासता आमेन सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं एकामेकाक शांती दिया देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कोर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी
मागण्यांतल्यान ती रासण जोडून बापा सव्यान जेजू शिकयलें. हेंच ती रासण आमचे स्वर्गीचे आवयनूय घेतलें. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोमयातले म्हजे भितरचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसा म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव अदीक मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजो भोव उमोडीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुज्या सोरशिल्लो खोडसरूंक केदींच म्हाका निवरूं नाका. आमेन. प्रार्थुया. सोर पदवेदारा जिव्या देवा, तुज्या उतरांच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुवें आमकां भावार्थ्यांक पोसलें आनी जीव दिलाय. तुज्या मोगाच्या पुताचे अमोडीक मांस रगत घेवन ह्या भोव वर्त्या देण्याचो आमी चडान चड फळ काडूं आनी सासणाक ताच्या जिविताचो भागीदार जावंक पावूं. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नांवेन. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार.